विजन आहा पळय आनी आरजी पार्टी तुमचे कांयच एक्टिविटी ना कितें जाला एक्झॅक्टली? एक्टिविटी बी आसा मरे, हांव आसा मरे हांगा दिश्टी पडटा मरे. हांव पळय आयज आमदार खंयचेच ना हांगा, हांव येयल्लो आसा रिप्रेझेंटेटिंग आमचे तुमचो अध्यक्ष काय दिश्टी पडना? कांयच विशयच ना तुमचे कितें पळय जाला? आमचो लिडर मनोज परब आयज आमच्या लिडराच्या नेतृत्वा खाली आमी खुबशीं कामां गोंयभरांत करता. आतां पासून आमची कामां चालूच आसा. आतां सद्याक हांगा कारापूरचो विशय आसा, सो कारापूरच्या विशयाक लागून आमी हांगा येयल्ले आसा. त्या दिसा हांव कारापुरा वचून तांकां सपोर्ट दाखयलो. आयज तेंच्यांनी म्हाका जेन्ना सांगलें की डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन येवचो म्हणून, हांव डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन येयलो मुद्दाम तांकां सपोर्ट करपाक लागून. आनी अशेंच फुडें पासून जे जे गांवचे लोक म्हाका उलो मारतले त्या गांवांत आमी वयतले. कारण कितें आसा की गोंय आमकां साल्वार करपाक जाय. हांगा खूब जाण कितें कितें उलयतले पण ते आमकां लागना. आमी बरे भशेन आमचें गोंय राखपाक लागून आमी काम करता. मनोज तुजे मध्ये बरेपण ना तेच सांगलें मरे. म्हणटा. मनोज आमचो लिडर. मनोजाच्या नेतृत्वा खाली आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आसा. आमी फुडें काम जें आसा तें आमचें करीत रावतले. तुम्ही वांगडा आसा? आमी काम करता. लिडर तुज्या वांगडा आहा न्हू? पळय आमी काम करता, वांगडाच आसा म्हणून काम करता न्हू. आमी काम आता करता. सध्या तरी दिसना तुम्ही. आतां कशें आसा, हांव जेन्ना आसा हांव जें काम करता लोकां वांगडा आसा, लोकांनी म्हाका उलो मारलो. बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांव हांगा येयलो, फुडेंय वयतलो. जे जे कडेन म्हाका उलो मारताले लोक त्या कडेन आसतलो. फेसबुकाचेर फॉलो करताले, मात आत्तां म्हणजे चॅक करता जाल्यार तुमी दोगांकूय एकामेकाक फॉलो करना, अनफॉलो केला. सो कशें कितें पळय हांवें कोणाक अनफॉलो करूंक ना. सो हांव नाका तुमी खंयचे हेजेर अनफॉलो तुजेच पेजीचेर तुजेच जी ऑफिशियल पेज आसा तेजेर मातशें चॅक करचें. हांवें कोणाक अनफॉलो करूंक ना. कोणान केला कितें केला हांव नाका तुमकां खबर आसतली चड. दुसरो जुलिया साल्मेंट आगासायेचो पंच आहा पळय तो एक तुमच्या मध्ये दोघांच्या मध्ये हे आहा, कित्याक तेका जेन्ना पळय नोटीस पावली तेन्ना तो तुज्या बरोबर दिसलो. आता त्यांनी पोस्ट घातला. आता डिफाय केले तुम्ही आता त्यांनी पोस्ट घातला की आपण तोंड ओपन करू का म्हणून विरेशाक तुका घातला. पळय हांव पळय आतां हेजेर चड कमेंट करपाक सोदना. मेन आमी स्टीक रावया गोंय राखपाक लागून. आमचो कारापूरचो सद्याक इश्यू आसा, त्या कारापूरच्या इश्यूक लागून आमी हांगा येयल्या. अशे कितलेशे इश्यू आसतले त्या इश्यूक लागून आमी वयतले. तितून आमी अशे खंय डिफरन्सीस हे ते क्रिएट करच्यो न्हू. हांव तुमचे कडेन मागता आनी बरे भशेन कितें आसता विरेश काँग्रेस विरेश इश्यू म्हटल्यार हांवें इश्यू तुमकां खंयचोच इश्यू सांगूना. हांवें बरे भशेन तुमकां सांगला की आमचें गोंय जें आसा तें गोंय राखुया आनी गोंय फुडें व्हरया. आणि आयकपाक येता की विरेश बीजेपी काँग्रेसीच वयता म्हणून. विरेश काँग्रेस हांगाच आसा, आयकपाक विरेश येता. लोकां वांगडा आसा. विरेश लोकां वांगडा फुडें वयता आनी जेन्ना कोण अफवा फेरयता, खूब जाण अफवा फेरयता, तांकां अफवा फेरोनी. बट गोंयकारांक खबर आसा विरेश खंय आसा आनी कित्याक लागून. सगळें सारकें आसा तुज्या आनी मनोजाचें. अर्जित The voice for Coin.